नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार या कार्यावळीत तुम्हाला सगळ्या येऊकार. हा सुशांत गोळकर म्हणून सांगाती गौरांग प्रभू माडकन्येकर तुमच्या मुखार घेऊन येतात त्या साष्टीतल्या खबऱ्या. आणि सध्या जर आताचे जर सिच्युएशन पळलं तर एक सामखी दुखदिणी आणि काळजात सामखी पिळ घालपारखी ही गजाल म्हणजे पैर राती जी वेर्णा एक सोरोपिल्ल्या बस ड्रायव्हरान एक वेर्णा एक ताज्या कंट्रोल घेऊन वचून गाडये वेलो एक झोपडेक रावपी ते थंय हाडून कामाक खातीर दवरिल्ले. ते हातूंतले जे कामगार आशिल्ले तातूंत 4 जाण मेले, 3 जाण 5 जाण जखमी जाले, तातले 2 जाणांक सद्याक बरें जाल्यात, एकल्याची सिच्युएशन अजुनूय क्रिटिकल आसा. कारण हे जर पळयता आसतना हाका 2 एंगल आसात. एक म्हणटा ते गोंयांत हाजे आमचे मरपाचे अपघाती मरणाचे प्रकार इतले वाडल्यात की आतां बसून जी आकडेवारी उपलब्ध आसा ती अजून 5 महिने कंप्लीट झाली ना, 150 दिसां भितर 125 जाण लोक रस्त्याचेर मेल्यात. सो 25 वरां हे हाज्या पयली 30 वरांक भितर एकलो मरतालो, ते आनी आतां 5 वरांनी कमी जावन सामके 25 ते 26 वरां भितर एकलो हे जाता. सो हाजेर कंट्रोल येवपा खातीर गव्हर्मेंटान कितें तरी करपाक जाय. अशें त्या दुसरो आनी एक म्हत्वाचो गजाली आसा म्हणटा ते हे जे रस्त्या खातीर काम करतात तांकां अशें करून म्हणजे तो अन्स म्हणजे खरें जर हातूंक ते ड्रायव्हराचेर केस घालपाकच जाय, पूण मेन म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्टर ताणें सामकें रस्त्याचे कुशीन अशें तांकां दवरप. तुमी जर पळयलें आसतलें आतां रस्तो खणपा येतात, हय, ते पायपलिंग बिपींग तुका पायपलायनी घालपाक बी जाय, तांकां ते लेबराक हाडून अशे जाग्यार दवरतात म्हणजे खंय मेळटा तें तांकां एक पत्र्या शेड शी मारली तातूंत दवरले, तांकां कांयच येवंक ना. तातूंत भितर 2 गजाली जातात. ते थंय रावतात, तो जागोय घाण करतात, तांकां टॉयलेट फेसिलिटी उरना, कांयच उरना, बेजीक फेसिलिटी करता. आनी कालचे जर ते एक्सिडंटा पयले जाल्यार तांकां सांगे रस्त्यारच दवरिल्ले म्हणले जाता. सो हे एक वटेच्यान तांचे नेग्लिजन्स कॉन्ट्रॅक्टर आसले ताचेर केस जावपाक जाय, ताका लागून हे 4 जाणांनी एक ते वाचता आशिल्ले मातशे खंय सेफ जाग्यार दवरिल्ले जाल्यार. दुसरें म्हणल्यार ते ड्रायव्हराली जर परिस्थिती पयली तो सायकल चलोवपाची सुद्दां चलत वचपाक सुद्दां परिस्थिती नाशिल्ली दिसता. अशे परिस्थिती तो ती गाडी घेवन आयलो आणि ताजे ते चुकी लागून थंय 4 जाणांनी बळी गेले. आतां म्हाका दिसता ह्या वर्साक 8 जाण तरी ड्रंक अँड ड्रायव्हराचे जर हे केले फाटले आणि ह्या वर्सा कमी केल्या फाटल्या फूल वर्साक 12 महिन्यात अशे एक्सिडंटात 8 जाण हे जाले. सगळ्याकाय व्हडलो म्हणटा तो बाणस्तारी एक्सिडंट. बाणस्तारी एक तो SUV आमचे मर्सिडीज कारान हे करून 3 जाण मेल्ले कंट्रोल वचून मारून बाणस्तारी पुराचे तो व्हडलो आशिल्लो. ह्या फावटी अजून 5 महिने जातात. 8 जाण मेल्यात ते सोरोपिल्ले ड्रायव्हर. सो हे वेर्णाचे 4 जाण, मागीर आमचे हांगा कुंकळे तो एक हे पडलो पळय कुंकळे म्हणजे मातशे बाळ्ळी तो एक रस्तो हे उमटून थंय 2 जाण हे जाल्ले. आनीक एक हे की आमचे रेंट कॅबाचे सोरोपिल्ले आशिल्ल्यान हे डॅश मारून आनीक 3 जाण मेल्ले. बरोबर बरोबर. सो एक हातूंत भितर जर पळयलें जाल्यार आमची मशिनरी फेल जाता काय कितें? कारण जर वर्साक 2000 लोकांक 2000 वयर म्हळ्यार जर फाटली जर ह्या आकडेवारी केली फाटल्या वर्साची तर 2000 परस चड लोकांक फूल वर्साक ड्रंक अँड ड्रायव्हिंगाच्या अगेन्स्ट हे केल्यान 272 लोकांचे लायसन्सीस सस्पेंड केल्या. तरी आसतना कंट्रोल कित्याक केला? कंट्रोल म्हळ्यार कशें जाता सुशांत, आतां भंय ना, कायद्याचो भंय उरलें ना. कळ्ळें तुका? कायद्याचो भंय उरलें ना म्हणजे लोक आज कांय ना पाना रे करया आमी सेटल जातले अशें करून वतात. तुका कांय म्हाका याद जायना, एक 2 वर्सां फाटी आसतली कोलवा 2 पुलीस कॉन्स्टेबल 3 वर्सां अजून कांय जालें ना. तोही असोच पिऊनच पिऊनच आणि रातची भर रातची आणि ओव्हर स्पीडिंग हे करून पयर फाटी वारका साकून येत तेन्ना आमचे बाणावले 3 रस्ते आसात थंय एकट्यान असोच पिल्ली नेटार पयली ताणें एक स्विगीची डिलिव्हरी बॉयाक उडयलो, ताचे मुखार आयलो तो ती हे घेवन आनी ताणें एक फार्मासी भितर ताचे केस सुद्दां जाल ना. केस जाले ताजेर ती जी हे आसा पळय तुगेले भुरग्या मला ती सायडीक उरली, भुरग्याक वाटेर उडून आयलो, हाजेर जाली खंयची आजी फार्मासी घुसेल म्हण अशें पडून गेलें ना कोणाक अशें म्हणजे तुका तें कोण सिरियसली घेना ना. आतां हाका दोश कोण तो चलोवपी आसा ते दोशी आसातच ना अशें न्ही आनी हे ना.
गव्हर्नमेंट जर इतले जर पे करना जाल्यार गव्हर्नमेंटाक दोश डिसिजन कशें येता, पुलीस आमी ड्रंक एंड ड्रायव्हाची हे करतले म्हणटा स्टार्ट करतले, ड्रंक एंड ड्रायव्ह स्ट्रिक्टली स्टार्ट करतले, आठ दीस चलता आनी मागीर ते ना आनी तांकांय हे सगळे जर तांकां सगळो जर फर्स्ट ड्रंक एंड ड्रायव्हर जाल्यार बाकीचें काम कोण करतलो, आनी ते करता ते करतात केसी, तांचे कशें ते केसी दाखयता, मागीर आमी अश्यो केसी रजिस्टर केल्ल्यो आसा, सो आकडेवारी दाखयतकीर तुका ते जाता, पूण एक्चुअल हें जायना. दुसरे वटेच्यान लेट नायट बारां डिस्को हाजेरूय खंय कंट्रोल येवपा जाय, सोरो विकपाचेर हें आसा ताजेर कंट्रोल येवपा जाय, तें जर बंद जायना जाल्यार तुका ड्रंक एंड ड्रायव्ह करून तूं कितलेय ड्रंक एंड ड्रायव्ह केलां त्या सायडीच्यान पिवन आयलो, कित्याक पुलीस धरतात जे कोण काजराक पिवन धरतात कोणाक धरना. सो एकंदर जर हे फकत हे आंकड्या खातीर फकत म्हळ्यार आमी इतले केसी केल्यो इतले हे केले इतले ताजेर इतले हाजेर हे कमी जावचे हाजे खातीर कांयच जायना. आनी जो ज्या प्रमाणे एक्सिडेंट वाडटात त्या प्रमाणे भरपूर सिरियस मॅटर आसा, आनी हाजेर सखोल सांगी म्हणजे एक मोठी हे जावन ताजेर विचार करून. दुसरो आनी एक जावपाक जाय की अशे जे कॉन्ट्रॅक्टर लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे अशे सामके आमचे कामगारांक सामके अशे धोक्याच्या हातूंत भितर दवरून हे करा, हो एक गजाल जाली. पयर कुंकळी इंडस्ट्रियलिस्टीक एकल्याक ते पोटाक गळ्याक भितर सरीत हे गेले. सो मेन म्हणटा तर हे कामगाराचे जे जिवीत आसा तांचे तांचे कोणाकूच पडून गेलें ना, अशे तरेन सगळे गेल्ले आसा. बरोबर आहे, तेच सांग तुका वास्को, म्हाका दिसता रेप केस सुद्धा तशी असतली, ते वास्को वास्को ते भितर अशे बेश्टे तांकां दार सुद्धा सारखे उरून ना, म्हणजे पहिल्या दिसाक कोण येऊन थंय भितर सरलो ते बायलेक मॉलेस्ट केली, दुसऱ्या दिसाक तांकां ऑप्शन ना, घर ना तांकां सारकें, रावपाक काय ना. म्हणजे हे कॉन्ट्रॅक्टरान जेन्ना कोणी कन्स्ट्रक्शनाचे आसूं जावं ते रोड खणपाक येवं रोडाच्या कामाक येवं जावं आनी खंयच्या कामाक गव्हर्मेंटाचे तांकां एक बरे जाग्यार म्हणजे सेफ्टी हाका दवरपाक जाय. तुका आतां म्हजे कोतान आतां लेबर डिपार्टमेंटान हातूंत सामकें गंभीरतायेन लक्ष घालचें पडटलें, येवपाक जाय हे जर हे कॉन्ट्रॅक्टर करतात काय ना हाजेर लक्ष दवरचें पडटलें, दिवपाकच जाय तेणी लेबर डिपार्टमेंटान मेन हे पळोवपाक जाय, ते पळयली वचना बेजिकली ताका लागून हांचे फावता. आनी आनी एक दुसरो सद्याक जर इशू सामको कन्सर्न म्हणटा तो, पयर आमच्या काल बिचोले ते नानोड्या दोग जाण हातूंत भितर बुडून मेले, एक चिराखणीक मेलो एक कॅनडाक मेलो, आनी जर अशी हे जर पळयले जाल्यार तीय बी ही बी बुडून मरतल्याची संख्या गोंयाक बरीच वाडल्या, म्हणल्यार कितें हे जर 5 महिन्यांत जर आकडेवारी पळयले जाल्यार जवळपास 88 लोक बुडून मेल्यात, म्हळ्यार हातूंतच न्ही की वेगवेगळे तरेन 88 लोक बुडून मेल्यात. सो येद्याशा ल्हान गोंयाक इतले हे जावप बुडून मरपाची सारकी गजाल जावप ही चिंता करपाची गजाल. बरोबर, गेल्ले वर्साक खूब जाण अशें करून चिऱ्याखणी भुरगे वताले, पयलीं म्हणजे हातूंत भितर लोकांनी आपली मातशी चिंतपाक जाय, भुरग्यांनी चिंतपाक जाय की असले जाग्यार वचची न्ही, कळ्ळें तुका, हे जाग्यार जे जाग्यार कोणाली येरादारी ना जावं कोण लोक यो वच करना थंय वचची न्ही, आनी उदकांत देंवतना आपली सेफ्टी पयलीं पळोवची, मागीर चिऱ्याखणीक वचची न्ही, चिऱ्याखणीचो अदमास तूं पयलीं म्हळ्यार कळना कितलो भितर आसतो, ती खण केन्ना कितली भितर मारल्या तीय कळना, आनी थंयच्यान तुका काडपाक कोण लागीं उरनात, जावं आतां खंय धबधब्याचेर चड भितर धबधब्याचेर वचची न्ही, थंय थंय लायफ कोण जाल्ले आसता आनी थंय मागीर तुका कर्प आसतात बाकीचे आसता, सो त्या जाग्यार वचची न्ही, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाजेर पयलीं साकून बंदी घाल्ली आसा, पूण जर लोक फोर्सिबली जर थंय वतात जाल्यार कितें म्हण करतले लोकांक पुलिसींग करपाक शकना तूं. कोर्टान अशें जेन्ना एक आमचे नॉर्थ गोवाक अशे 4 जाण भुरगे अशे बुडून मेल्ले तेन्ना एक हे केल्ले की असल्यो ज्यो एबंडंट कॉलेजी आसात तांकां बंद करच्यो किंवा तांकां फेन्सिंग करून ताणें पुरून काडची म्हणून एक्च्युली आदेश आसा, तो पर्यंत फेन्सिंग करचें ह्यो अजून जालना, ह्यो जावपाक जाय आशिल्ल्यो, बंद कॉरी खूब कडेन आसात आनी ह्यो बंद करपाक जाय आशिल्ल्यो, ह्यो जावपाक जाय. आतां दक्षिण गोंयच्या कलेक्टरान एक बरो आदेश काडला का आयच्यान म्हूण तो इफेक्टाक येतलो, फुडली 60 दिसां खातीर तो उरतलो आनी ताजे नंतर तो वाडयतले, तांकां जर गरज पडली जाल्यार ते वाडयतले, पूण हातूंत शेवटी कशें आसा आतां प्रत्येक पुलीस स्टेशनाच्या पावसाक अशें 3 जाण हे जाल्ले 3 घटना जाल्यो, ताणें आदेशाक कितें म्हणलां की लेक एबंडंट जाग्यार आसा ते जावं तुगेले धबधबे फॉरेस्टाक आनीक चिऱ्याखणी हातूंत न्हांवपाक वचपाक बंदी आनी सेक्शन 144 लायला, त्या बरोबर ताणें कन्सर्न PI आनी मामलदाराक हें दिलां की ह्या जाग्यार कितें जर जाता जाल्यार तुमी तुवें एक्शन घेयात, पूण एक्शन घेवपाची केन्ना घटना घडटकीर जातली, प्रिव्हेंटीव घेवपाक प्रत्येक कडेन पुलिसींग कळ्ळें जाल्यार धरपाचें, पूण ताणें एक आदेश काडला आनी एक बरी गजाल की आतां लोकांनी समजुपाक जाय की आमी थंय वचचें न्ही, आपल्या भुरग्याक थंय धाडचें न्ही आनी मातशें घेवन रावचें.
पूण एकंदर हें पळयलें जाल्यार आतां जर हें पळयलो जाल्यार अजुनूय आमचे अजून पावस सुरू जाता. पावस सुरू जावचे पयलींच हे असली गजाल जाल्यार पावस जातकीर एखादी हे प्रकरणां आनीक हाता भायर वचपाक शकता अशे तरेचे आसा. सो तूं म्हणटा अशें आतां जर हें करपाक जाय की प्रत्येकान स्वताचो जीव आपल्याक सामको मोलाचो हें चिंतूनच फुडें हें करपाक जाय. आनी आनीक पावसाच्या दिसांनी आमचे ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक आव्हान करपाक सोदता तें आमचे सगळे हे पावसा दिसांनी अश्यो ज्यो एबंडंट कॉरीज आसा आनीक धबधबे आसा ते वचचे न्ही. कारण गौरांग तुवें म्हणलें तशें की तुका पयलीं म्हणटा अदमास कळना. अदमास कळना कितलोय जर पोवपी आसलो तरी आसतना तूं जर ते मातसो घुसपलो जाल्यार तूं तूं भिसता आनीक मागीर तूं तुज्यान मागीर ते कंट्रोल करपाक जायना. सो अशा हाजेर जर एक म्हणटा ते प्रशासनान हाजेर सामकें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाकच जाय. एक जाल्यार दुसरें म्हणटा जे कोण आमचे लेबर कॉन्ट्रेक्टर आसा तांकां सामके नियमान ते करतात काय ना हाजेर पळोवपाक जाय. तिसरें म्हणटा लोकांनी स्वता जावन आतां प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवचे पडटले. तशेंच जाल्यार हे आमचे प्रमाण आसा ते कमी जावपाक जाय. नाजाल्यार हे 30 वरांवेलो आमचो हे आशिल्लो मरण आशिल्ले ते 25-26 वरांचे आयला ते दिसाक एक जावपाक वेळ जावचो ना. आनी अशी परिस्थिती येवची न्ही इतलेंच आमी मागतात. आनीक ही कार्यावळ हांगा इतल्याकच सोंपयतात. सगळ्यांनी आपल्याची जिवाची काळजी घेवची अशें आमी मागतात. आनीक सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटात. पयत रावात गोमंतक टीव्ही.